लौकीक हांसता, लौकीक कितें हांसता? तुका ह्या लॉयल्टी टेस्टाचेर विश्वास ना काय? ही लॉयल्टी टेस्ट कशी जातली हें तूं आमकां सांगपाक सोदता? आतां सेशन जातलें पळय न्हू, तितून अशें हें आहा, अशे भाग आहा, तांकां खबर आहा की कांय म्हणजे अशें आपलें बाबा बरें जावचें ना. आतां समज एक केस घेतली आमी गोविंद गावडेची, ताका आतांच मंत्रीमंडळांतल्यान काडला, कला अकादमी तेजे कडल्यान घेतल्या, तेजे ते ऑफिसर आसले ते बी तशे ट्रान्सफर जाले, आमी ते काल पळयले, म्हणजे खंयच तेजें हें दवरुना. सो फुडें कितें लॉयल्टी टेस्ट वा फुडें कितें कितें मेळपाचें आहा, तितून तेजो भाग खंय आसपाक शकना. अशे मनीस आहात जेंकां होप ना की आपलें कितें जावपा हें जावपाचें आहा. काब्राला बाबतींत काब्राला काडून आतां दोन देड वर्स, 2 वर्सां कंप्लीट जावपाक गेली, ताका परत तशें कांय पोजिशन मेळना. सो आनी ते सरकाराचेर उलोवपी. दुसरो तेवटेन मायकल, जो सरकारान रावनूच सरकाराचेर खुबश्यो गजाली हायलायट करता, आसा आसत तो खुबश्यो गजाली विशय आहा ते जे सरकाराक एक्चुली मागीर मार वयता, तो आमचोच आमदार उलयता, घरचा आहेर बी आमी म्हणटा पळय ताका, तशें तशें जाता. सो ह्यो गजाली आहा, म्हणजे फक्त लॉयल्टी टेस्ट घेवन पोजिशन दिवपाचें ना की ह्यो गजाली आहा त्यो सांबाळपाक जाय सरकाराक, म्हणून ह्यो सगळी तयारी. ही म्हणून ही सगळी तयारी. आनी मायकलाचो घरचो अहेर जो आसता तो मायकलाचो अहेर, तो भरगच्च आसता तुगेलो सारको, आं, गडगंज आसता तो अहेर, तो जेन्ना उलो उबरावन उलयता तेन्ना.